Like, subscribe, and get notified. A major clash erupted between the local villagers and daily wage laborers at the Timblo Agricultural Farm Office in Kotali, Sangam demanding justice and fair treatment. The locals who have been working on the farm for over 30 years raised their voice over the facilities given to the migrants, which are house to stay, water and equal pay. The protest was sparked by alleged ongoing harassment by the farm manager, wherein the manager has been targeting Goan laborers for minor or unjustified reasons, resulting in their removal from work. These workers are reportedly being replaced by migrant laborers from Jharkhand, while the number of local daily wage workers has steadily declined. The workers are now demanding that an immediate meeting with the owner, Radha Timblo, an end to the harassment of local Goan workers, reinstatement of the workers who were removed from their jobs without valid reasons. जसे आवय बापूय आपले भुरग्याक व्हड करतात तशेंच खोटारले गांवाक जे तिमलो एग्रीकल्चर फार्म आसात त्या एग्रीकल्चर फार्माक जे स्थानिक गांवची ज्यो बायलो जावं दादले जावं तेणी त्यांचे पूर्वज जावं या तेणी सगळ्यांनी मेळोन जे तिमलो एग्रीकल्चर फार्म आसा हे ल्हानाचे व्हड केले. स्टार्टिंगाक सान हे लोक हांगा काम करीत येयले आणि आता खंय तरी तेंचे जे काम आसा ते डेली वेजीचे काम करतात 350 रुपया अशें तांकां मेळटा दिसाक. तेंचेर खंय तरी आता एक संकट येयल्लें आसा. ते संकट म्हणल्यार जे लोक हांगा पयलीं जे भरपूर प्रमाणात काम करताले त्यांची जी संख्या आसा ही इली जी आसा ही कमी जायता आनी आता फक्त 6 ते 7 कामगार जे हांगचे स्थानिक आसात ते उरलेले आसा. मुख्य कारण म्हणजे जे मायग्रंट आसा जे हांगा जे मॅनेजर आसात तेणी सगळे मायग्रंट्साक चड प्रेफरन्स दिल्ले कारणान हांगा मायग्रंट्साची संख्या आसा ही वाडलेली आसा. त्या खातीर हे जे लोक हांगा काम करतात तांकां इल्ले करून कामांतल्यान काडपाचे जे काम आसा हे चालू जाल्ले आसा. त्या खातीर तुमी पळोवंक शकता हे जे लोक आसात हे हांगा जमलेले आसात तेंचे कितलेशेच प्रॉब्लेम आसा. पयले प्रॉब्लेम म्हणल्यार तांकां खंय तरी जे झारखंडाक जे लोक आसात ते हांगा काम करतात तांकां सगळी फॅसिलिटी जी आसा ही दिल्ली गेल्ली वयता. उदक रावपाक रूम जावं सगळे फॅसिलिटी दिता आनी गोंयकारांक खंय तरी फॅसिलिटी मेळना पूण पेमेंट जो आसा हो झारखंडा इतलोच तांकांय बी दितात ते खंय तरी एक प्रॉब्लेम आसा. आनी हेंची जी प्रॉब्लेम आसा ही खंय तरी ती हांगची ओनर आसा राधा तिमले तिका मेळपाक हे जे मॅनेजर आसा ते कशेंच दिना. त्या खातीर तेंची प्रॉब्लेमां आसा ती खंय तरी तांकां तो ओनरा पर्यंत पावोवपाक मेळना अशें तेंचे आरोप आसा. कामगारां बी त्रास करता, सगळ्यांक त्रास करता आनी मेन म्हणल्यार तेमी आख्खे आमगे भाटा कडेन एक कडेन तेमी 15 ट्रिपी शेण हाडून वतला. ती माती जावन गेल्या. 2 वर्सां जाली ते माडयां शेण घालना हाडू वता तेजे वयल्यान हाडून माती जावन गेल्या. आनी ती माडा सूर म्हूण काडटा. ती 11 कॅन हांगा आसा सूर आनी ती पाड जातकीर उदक जावन गेलेलें आसा. ते उदक व्हरता आनी कॅनेला व्हरो वता. आनी 6 प्लॉट आसा हे जालेले तण मरोन गोरू वय करनासतना गोरू वयता भितर. आमी त्या प्लॉटांनी 40 वर्सां ऊस रोयलो तेन्ना केन्ना गोरू खावना. ही भायल्यान खावड हाडून घालपा जाय, भायली खावड हाडपा जाय म्हणून हे तण गोरवां खावयला. हेंका कमिशन जाय म्हणून हो आल्बर्ट आनी मळखणकारान हे श्वेत तिकाय मेळोन करता. आनी आमकां उलोवपाक मॅडमी कडेन दिना. आमी 8 फावट गेले ऑफिसां गेले आमकां मेळोंकूच दिना. ती आमकां एक मॅडमी मेळपाक जाय आसलेले. आता हे झारखंडाक सेम ट्रीटमेंट करता काय गोंयकारांकूच करता हे त्रास? झारखंडा ते सामकी हे रूम तांकां रूम लायट नळ टॉयलेट सगळें दिता तांकां. आनी सेम आनी बारक्या भुरग्यांक सुद्दां ती घेवन वयता कामाक तांकां काय म्हणना. आनी वयल्यान हेंका 350 रुपया दिता तांकांय तितलोच पेमेंट सेम पेमेंट. घाटिया सामको झारखंडा सामकी फॅसिलिटी बरी तेंगेली. झारखंडकारां हांगा कामां तांकां लागून ते आमकां त्रास करता. आनी ते म्हणटा बोकडो भितर येवपा जायना. बोकडो येयल्यार तुमकां शिफ्ट करतले म्हणटा. आमी एकूच भाटान आसता. आमी खूब भाटां आसता. 2-3 भाटां आमकां. एक भाटां येयल्यार दुसऱ्या भाटां बोकडो दिसना. मागीर ते आमी कशें हें करपाचें ते आमकां शिफ्ट करता. म्हणटा कामां ते आमकां अशें त्रास करता. आता हेजे पयलीं कामां बी लोक आसले तांकां काडलेले आहा? हय काडलेले आहा. गांवचे लोक सगळे गांवा लोक हांगा कामां आसलेलो तांकां काडले. हेजे पयलीं सगळे गांवचे लोक भरपूर लोक आसले हांगा कामां. आमी सुद्दां काम केलेलें आहा हांगा. आतां हे सुविधा येयल्यार ते लोकांक कामांतले काडटा आनी कितें करता सगळ्यांक धाडून घालता. आनी ते आतां ते खातीर आतां सगळ्या लोकांनी आपल्या म्हाका मातसो सुविधा मेळ्ळी म्हणून आतां ते मातशें यो म्हळ्यार उलोवपाक येना. आनी त्या कॅमेरा सांगता आतां सगळ्यांक काडून उडयता. हांगा बोकड भरली जाल्यार एक आतां ही गेट आहा न्हू हांगा बोकड भरली
आणि ते कामेर जर आणि 2 किलोमीटर पयस आहा त्यांचे काडटा ते सगळे ते बोकडां ते कशें पळयता एकटे कामेरे तसं जायना न्हू हे फकत त्रास गोंयकारांक करता त्रास घाट्यां तांकां वयर मायग्रेंट आहा पळय तांकां कांय ना फॅसिलिटी तांकां सगळे आहा न्हू तांकां काय त्रास करना ते हेजे पयलीं कामाच्यान काडलेले आहा हेजे पयलीं कामां 8 लोकां काडले आहा तेणी सुवेतान सो आतां कितें स्टँड आहा तुमचो कितें सांगपाक आतां सोदता तांकां आमी घेवचें म्हणून कामां आनी हांगा त्रास करची न्हू म्हणून हे कामेऱ्या आहा पळय गांवची तांकां कामां घेवची हय ते मायग्रेंट आमकां नाका न्हू हांगा आतां पयला भुरग्यांक बी घेवन वयता ते भुरग्यांक ते बारीक आतां सगळ्या बारीक बारीक कॅनल आहा भाटान ते पाट आहा ते भुरगे जर त्या पाटां बी पडले जाल्यार कोणाचें येवपाचें ते सगळे भुरग्यांक घेवन भाटां भोंवता बारकेले इवन जे लेबर आसात तेंची ज्यो बायलां आसात तेंची ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन जी कामाक वयतात तशीच ते भुरग्यांक ती भाटाकूच दवरता ते कारणान खंय तरी नाल पडलो या चुडीत पडले जाल्यार ते भुरग्यांक खंय तरी जिवितांनी जावंक शकता तशेंच हेच बद्दल जे तेंची कागाळी आसा ज्या लोकांच्यो तेजे बद्दल आमी जेन्ना ज्या मॅनेजराक विचारपाक केलें तिमलो एग्रीकल्चर फार्म आसा तेन्ना तेणें खंय सांगलें की आपूण उलोवपाक सोदना तेणें डिनायड केलें आतां पळोवपाक जाय की हे लोकांक खरो न्याय मेळटलो काय ना कितें हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर